पूण त्या अस्कत्यांत आमी आसतना देव आमकां ताचें बळ दिता, देव आमकां ताची सकत दिता, ताच्या उतरांची सकत इतली की आनी मेळावट असो म्हणनाका, तुजी वंट हांवें नितळ केल्यांत इसायाक सांगले बरी देव आमकां एक सांगता। इंगळांत ताच्या तोंडाक धरून बळिश्ट केलें, मेळावट असो बातकी म्हणनाका, तुका हांवें नितळ केला, पवित्र केला। आमी उडास काडी जाय सगळ्यांकी आमकां देवान नितळ केला आमच्या पवित्र स्नानान, जाले करून ती नितळाय आमी सांबाळूंक जाय। आयच्या दुसऱ्या वाचपाक येताना कोरिंथांक बरयलें पत्र थंयसरी सांबाळ कितें म्हणटा, हांव क्रिस्तांवांक दग दितलो, हांव एक कनिश्ट मनीस, असलो एक बातकी हांव, जेजूचेर उपराटलेलो व्यक्ती हांव, धर्मसभेक नाश करूंक हांव गेल्लो, पूण म्हाकाय कनिश्ट म्हणल्यार जिवन क्रिस्त दिश्टीक पडलो। पट म्हणयत सरोवरांत जळां घालची, मासली धरची, तांची व्याप्त आनी इतले मासली धरच्यान ते हुशार की मस्त मासली केदाणाय ते धरतले। पण आज कितें जालें, सगळी रात तांणी वावर केलो, मासली धरूंक प्रयत्न केलें, 2 दोणी काडल्यो, ते गेले, कांयच मेळ्ळें ना, डेरेस्पोर जाले, निराश जाले आनी आमी कांय प्रयोजन ना, मासली धरून सगळी रात वावरलेलें व्यर्थ जालें म्हणून दोणी तडी काडल्यो, जाळां धुंक सुरू केली आनी मासली पागूंक जायना, कांय मेळना म्हणून कतीन बुडले। बेजाराय भोगली, आमी कांयच प्रयोजनाक नातले, अस्कत मनीस, इतले आमी मासली धरतले पूण आज आमकां धरूंक जालें ना, कितें करचें म्हणून बेजारायेन फाटी येता आसतना जेजू थंयसर तडीर आसलो, तुजी दोण इल्ल्या मुखार हाड म्हूण सांगलें आनी जेजू त्या दोणीर बसलो, बसून लोकांक ताणें शिकवण दिली, देवाचें उतर ताणें दिलें आनी हें उतर आयकून लोक प्रेरीत जालो। आनी त्या वेळार जेजू पेद्रूक म्हणटा, तुजी दोण मुखार व्हर, गुंड उदकाक जाळां देंवय, आनी भोवशा पेद्रू कांय हांसलो पडना, सगळी रात आमी वावरल्या, कांयच मासली मेळोवना आनी आतां जेजू केवल एक सुतारी आनी मासली पागच्यान ताका कांय अनुभव ना, तरी जेजू सांगता जाल्यार पेद्रू जाळां गुंडयेक व्हरता आनी आमी आयकता मांजेलांत 2 बुडोवंक जालीं, जाळां पिंजोवंक जालीं, तितली मासली तांकां मेळ्ळी। भुरग्यांनो, अर्थ कितें? कोणें सांगलें तें? जेजून सांगलें। पयलें कोणें मासली पागूंक गेल्ले पेद्रू आनी कांयच मेळोवना, पूण आतां जेजून सांगतना तितली मासली तांकां मेळ्ळी, 2 सयत बुडोवंक जाली जड आयेन मासलेच्या आनी जाळां ती पिंजोवंक जाली। तर देवाच्या उतरांची सकत ही, तर जेजू आमची अस्कत काय पयस करता, पेद्रूची अस्कत काय कितें? सगळे रात प्रयत्न केले, मासली मेळोवना, पूण जेजून सांगतना कितलो बळिश्ट तो जालो, कांयच मासली मेळोवना, पूण आतां इतली मासली मेळ्ळी जेजूच्या उतरांचेर। मोगाच्या भुरग्यांनो, तर देवाच्या उतरांची सकत देखून आमी तुमकां सांगचें, देवाचें उतर वांजेल पवित्र पुस्तक तुमचोच म्हणलो आसा तें तुमी वाचा, हे देवाचें उतर आमी नियाळ करया, देवाच्या उतरांचेर आमी कत घेवया, कत भोगली देवाचें उतर काडा, बेजाराय भोगली देवाचें उतर काडा, निराशा भोगली देवाचें उतर काडा। कोण उलयता? देवूच आमचे लागीं उलयता। तुमी केल्ल्या करीत तुमचें थंय जीव ना, कोण म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता तो जी येतालो, देखून आमी जी जाय तर देवाचें उतर आनी तशेंच हो गुंडो पवित्र उपकारीस्त गरज, त्या देखून आज हो भुरगो काणी येता, आमी कुमगार काणी येता आनी तुमकां आवय बापायची ही व्हरती जबाबदारी आसा। तस खातीर आमची दोतोन आमी शिकोवंक जाय, दोतोन म्हळ्यार देवाच्या उतराचेंच बळ तांतू आसा आनी ह्या वरवीं आमी बळिश्ट जाता, अस्कत काय पयस जाता। तर सम्या आमचे थंय ये, आमच्या काळजांत ये, आमकां बळवंत कर, सर आमची अस्कत काय, आमची बेजाराय खंत तुमकां आंडवडे म्हणून सम्या लागीं आमी मागया। आनी मोगळ भुरग्यांनो, देवाच्या उतराची सकत वर्ती जावन आसा, ती सकत आमी अनुभव करूंक जाय आनी त्या सकतेचो अनुभव ताच्या उतरांनी आमकां मेळ्ळा। पयस विचार सर मुखेल्यांनी खालतेपणाच्या शेगुणाचो मावस समजून घेवन तांकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्यान पाळून आनी सांबाळून पवित्र मुखान आदार दी म्हूण मागता। आमची जबाब देवा आमच्या बापा आमच्या मागणे आयक,
भावा भयणींनी केदीक निराशी जायन अशें बगार तांच्या कश्टांवरी जेजूच्या मिसावान ती वांटली जातात म्हणलो अखंड भावर ते सांबाळीशें तांकां प्रेरण दिवन मागता. देवाच्या बाबा आमचे मागणे ऐक. एकामेकाच्या गरजा पाहून प्रत्येकपण गरजेचे. आम्ही सर्व निहोशे करून आमच्या जिणेत नृत्य करून एकामेकाच्या गरजा पाहूचे बरे मन दी म्हण मागता. देवाच्या बाबा आमचे मागणे ऐक. नैतिक मुलां देवाच्या या काळात आमच्या युवजनांनी जेजूची शिकवण ती जीवन पूर्ण करून मागता. देवाच्या बाबा आमचे मागणे ऐक. आमच्या सगळ्यांची क्रिस्ताची कूड आणि रागात आपल्या कुशेन कस ताने मराठ ससंपेच्या आणि ताने ओढो घेतलो तुका दिन वाचून तो ओढतो तो
तो आपल्या शिष्याक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेया आनी खाया, ही म्हजी कूड तुमचे बसून सांबाळून घेवची. तेच परीच्या वाटतस ताणें घास घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या शिष्याक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेया आनी हांतें पियेया, ही म्हज्या रक्ताची घास, नव्या आनी सस्ती कराराची हें रगत तुमचे बसून आनी सुमेस्त मनशां बसून देवा रावतले. हें म्हज्या उडासाक करा.
जावं आमचो संतोष हे आमी मागता तुज्या सपुता जेजूचे नांवी सर्ववेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा Rise